हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी. गोवन क्रिएशन 2.0 ह्या चॅनला वयल्यान तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता. तुमकां डायरेक्ट गार्डन दाखोवन खूब अशी फुलां फुल्लेली आसा आनी आयज हांवें पुजा करूंक ना. लेट जाली, म्हाका बरें दिसनासलें जिवाक, सो ताका लागून पुजा करूंक ना. सो फ्लावर प्लग करूंक ना. आनी पळया, बरी दिसता बाल्कनीन पळोवपाक. आनी एक जे झाड आसलें पळय तें म्हाजें मोडलें. हें पळय, हें न्हू, हाका बरी येल्लो कलरची फुलां फुलताली आनी बरी दिसताली पळोवपाक. पण तें कोणेन तरी म्हाका दिसना हुंदरान मोडलां आसतलें कशें, कित्याक हुंदीर इतल्या वयर कशें मोडूं शकता. कोणान तरी मोडलां आसतलें. हांगासर न्हू डबल पेटलाचे गोकर्णाचे फ्लावर फुलता आनी हांगासर एक कसलें तरी फूल फुलपाचें आसा. आनी हेचेर न्हू गायज कोण तरी कोळेच काडटा फूल फ्लावर जावचे पयलीं. सो असो अपडेट. सो म्हाजी सगळी बाजार चालू आसा आनी आयज आसा संडे. सो एक्चुली संडे हांव कालवां काफ्रियाल अशें डिफरंट करता. पण हे फावटी कांयच करूंक ना, जस्ट चिकन केलां कित्याक जिवाक मातशें बरें दिसना म्हणून. सो कालचो व्हिडिओ पळयला पळय तुमी हलव्याचो. गाजर हलवा तो एक्चुली खूब दीस पयलींचो. त्याच्या उपरांत हांवें 1 किलो हलवो केलो रेड कलर गाजराचो. तो आनी परत आमी शूट बीन कांय करूंक ना. आनी हालीं व्हिडिओचेर कॉन्सन्ट्रेट करपाक पावनासलें. सो कितें जाल्लें, बायच्या एडमिशनाक मातशें बिजी आसलें. बायचें एडमिशन जालें, सो फायनली तेचें एडमिशन जालें. आनी सगळीं जाणां अशीं आसतालीं पेरंट्साचें मेन हेडेक म्हणजे टिफीन. आतां म्हाका जेन्ना म्हाजे भुरगे जेन्ना स्कुलाक वयता आनी हांव जेन्ना पेरंट जाल्यार म्हाका आतां कळटा कितें रियल हेडेक पळय तें. सो एडमिशन खंयच्या स्कुलान जालां तें एज ऑफ नाव हांव डिस्क्लोज करिना. मागीर टायम येतलो तेन्ना करता. खूब जाणांनी सांगलेलें एस एफ एक्सानूच घाल. हांव शिवोले न्हू, सो एस एफ एक्सानूच घाल. थोड्यांनी सांगलें ना, होली क्रॉसानूच घाल. थोड्यां जाणांनी सांगलें वसंतानूच घाल. अशें खूब कन्फ्युजन आसलें. पण आमी सारकें 6 मंथ्स दोगांयनी मेळून स्टडी केलें आनी दोगांयनी कंबायन करून डिसिजन घेतलें. त्याच स्कुलान घातलें. आनी आमी ज्या पर्टिक्युलर स्कुलान घातलें तितून मैदा, डीप फ्राय, स्वीट्स लायक चॉकलेट, ज्यूस तसलें कांयच घेवप ना. सो आतां मेन हेडेक तेच्या टिफिनाचें, कित्याक ते कांय खायना. ड्राय फ्रुट्स बीन तशें उपकारता, फ्रुट्स बीन तशें उपकारता. सो आतां पळोवया कशें कितें जातलें तें. जसो जसो टायम येतलो तसो जसो मातसो एक्सपिरियन्स जातलो तेन्ना कळटलें की कितें खातलें तें, कितें ताका टिफिनाक दिवपाचें पळय तें. सो अशें आसा. दाखयता मागीर फुडें तुमकां कितें जाता तें. गायज, म्हाजे कडेन एक मेजर प्रॉब्लम जाल्लो आसा. जे म्हाजो फ्लावर मील आसा पळय, तिची जी जाळी आसा पळय तेका हे पळय अशें होल जाल्या. हे पळयात. सो आयज फ्लावर जे आसा पळय ते जायना हितून, मोटे येता. म्हणजे हांगांतल्यान मोटे सगळे गळोन पडटा. सो कोणाक कितें सोल्युशन खबर आसा जाल्यार प्लीज एज सून एज पॉसिबल म्हाका सोल्युशन दियात. कित्याक हांव ट्राय करता कंपनी कडल्यान गावपाक आन्सर, पण ती खूब स्लो आसा. ऑलमोस्ट आतां हेका 1 वीक प्लस जालो. सो प्लीज म्हाका सो कमेंटान सांगा. तांकां ट्रॉफी गावली, सो तेंच्यांनी एक रॅली केल्ली ती दाखयता. आनी आतां तुमच्या वांगडा हांव मुळ्याची भाजी शेअर करता. कित्याक हे फ्रेशली प्लक्ड हे आसा, मुळे आसा फ्रॉम अ फिल्ड मोरजे आसा. सो हांवें हे बरें अशें किसून घेत न्हू मुळ्याची भाजी बरी जाता. आनी पानां अशीं चॉप करून घेतल्या. ओके. आनी दाळ हांवें अशी सोक करून दवरलेली. कसलीय दाळ घेवं शकता. नेक्स्ट हांवें ग्रीन चिली घेतला, ऑनियन घेतला आनी ग्रेटेड कोकोनट घेतला, नाल्लाची सण. आनी एक तोप दवरला गॅशीर आनी तेचेर हांव ग्रेटेड जो मुळो आसा पळय तो घालून घेतले. उदक घालचें ना, कित्याक ताका ऑलरेडी तेचें उदक जें आसा पळय तें आसा. पानांय घालून घेतल्या आनी ती बरी मातशी अशी स्टीम करपाक जाय. मागीर तितून सय घालपाक जाय, ऑनियन घालपाक जाय, ग्रीन चिली घालपाक जाय आनी कवर करून न्हू मातशी ती बरी अशी स्टीम करून घेवपाक जाय. बरी स्टर करा ना. स्टर केल्या उपरांत मागीर ते बरें इनग्रेडियंट मिक्स जाता. सो आतां हांवें दाळ घालून घेतला आनी थोडेंशें उदक घालता, सो दॅट दाळ शिजपाक जाय. आनी कवर करून अशें वयल्यान उदक घालपाक जाय. ओके. आनी बरी दाळ अशी 2-3 मिनटां अशी बरी शिजोवन घेवपाक जाय. आनी मागीर ती ओपन करून बरी परत अशी मिक्स करून घेवपाक जाय. आनी एज पर रिक्वायरमेंट तितून मीठ घालपाक जाय. हळद जाय जाल्यार हळद घालूं शकता.
सो काल तुमकां कांय हांवें सांगलेलें की जिवाक मातशें बरें ना. सो संडेच आसलो पळय तो हांवें म्हणजे ह्याच ब्लॉगान सांगलेलें हांवें की जिवाक बरें ना. सो कांय करूं फकत चिकन केलां. सो मागीर संडे हांव रावलें हांगासर कित्याक लेट जाल्ली आमकां मातशें क्लोजिंगा खातीर. आनी बायूय म्हणपाक लागलें रावया. बाय एक्चुली वचपाक सोदतालें पूण ताका फोन करून दवरलें. आनी हांवें बरो रेस्ट घेतलो. हांगासर समरत्ना आसली, म्हाजे कडेन साडी आसली, पण हांवें म्हटलें आसूं बायकूच घेवन चल, मम्मीक म्हटलें. आनी समरत्नाक ते बाय जेवले बीन आनी ताणें आतां मातशें न्हिदला. सो म्हटलें व्हिडियो कितें रिकॉर्ड केल्लो पळय तो पळोवया. सो तो जो गाडयेंतलो जो क्लीप पळयला पळय तुमी तो अशें आसा की मोर्जे हांगासर टोर्नामेंट्स जाताले. सो तांकां प्रायज आसा. सो तेंच्यांनी बरी अशी रॅली कशी केल्ली. सो पळोवपाक बरें दिसलें. ते स्टॉला वयल्यान हांवें काडलेलें. आनी खुबशे कमेंट्स येता एडिटींग प्रोपर करिना प्लस लायक हांव प्रॉपरली एक्सप्लेन करिना, स्टार्टिंगेक येता मदींच गायब जाता अशें. हांव सगळ्यो गोश्टी तुमच्यो नोट करता. आनी तुमी पयलींचे म्हाजे व्हिडियो पळयला आसतले जेन्ना म्हाजे कडेन प्रॉपर टायम आसलें आनी यूट्यूब म्हाजी प्रायोरिटी आसली तेन्ना हांव प्रॉपर सगळें करतालें. पण आतां अशें जालां की म्हजे जे स्टॉल आसा पळय ते म्हाजे फर्स्ट प्रायोरिटी. म्हाका यूट्यूब सोडपाचें ना. खंय ना खंय तरी म्हाका यूट्यूब एक जरिया आसलो. आनी म्हाका यूट्यूब आवडटा, करपाक आवडटा, व्हिडियो करपाक आवडटा. आनी ती एज अ मेमरी सेव उरता. सो ताका लागून म्हाका यूट्यूब कंटिन्यू दवरपाक जाय. ताका लागून हांव व्हिडियो घालीत रावतां. सो अशें तुमी मातशें सपोर्ट करा. हांव खूब म्हाजी गिरणें मातशें मोडल्या. सो हांव तें काम बंद करून यूट्यूबाचेर फूल कॉन्सन्ट्रेट करून म्हाजें ब्लॉगींग जें आसलें पळय प्रॉपर एडिटींग बीन करून हांव कंटिन्यू करूंक सोदतां. सो प्लीज तुमचो सपोर्ट दवरा. एज सून एज पॉसिबल हांव तें करतलें काम. तो पर्यंत अशीच म्हाज्या व्हिडियोक सपोर्ट दवरा. म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक असो सपोर्ट करता म्हणून म्हाका म्हाजे व्हिडियो पळयता म्हणून. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.